was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all our eyes. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. Now it's you walking down that aisle. Now it's you, I can't help but smile. Now it's you staring back at me, forever to be. Now it's you, I see my whole world. Now it's you, never been more sure. Now it's you, it's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all our eyes. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. It's always been you. बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. मोगाळा बापा तू सृष्टी रचणार डायरेक्ट त्या कुटुंबांत जिवीत दिलाय. तुवें ताका रचलय आनी ताका सांबाळलय. ह्या कुटुंबांत तो एक तीक जावन आसा, एक देणे भुरग्यांचे देणे म्हूण सांगल्यार नीज जावन एक भांगारा भशेन. मोगाळा बापा ताका फुडाराक तुवें एक पार्टनर दिलाय, ग्रीष्मा. आनी लॅरीक आनी ग्रीष्माक आयच्या दिसा सांगात हाडटा आसतना तूं तांचेर आशिर्वाद घाल. तुजो पवित्र आत्मो तांचेर आसूं दी, बापटीचेर जेसीचेर आनी सगळ्या ह्या कुटुंबाचेर तुजो पवित्र आत्मो हाजर आसूं दी. एक वा दोगां ताका सांगाता मेळिल्ले कडेन तूं आसाय म्हूण तुवें सांगलाय. तूं आमच्या सांगाता आसाय म्हणून आमी पातयता. जेजू बऱ्या बोवळ्या तूं ह्या सगळ्या काजराच्या रेस्पेराच्या आनी काजराच्या सगळे हे कार्य बऱ्या तरान सुदारसून उरोवंक तुजो पवित्रत्व आमचेर धाड, कृपा धाड. मोरये माये तुंय काणा शारांत त्या लग्नाची काजराच्या माटयान उणें पडिल्लो द्राक्ष रोस तुवें भरती करून दिलोय. तशेंच खंयचेंय उणें पडनासतना भरती जावन सगळे बऱ्या तरान आमच्या खातीर हांव मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुन्या मारिपाक आमेन. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love.
Gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does he avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless his holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless him forever. Days of man are like the green grass, he flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. I don't promise skies without rain, or a life untouched by pain, but I promise to stand through the storm, to hold you when the night feels long. I won't be perfect, but I'll be true, and every day I'll choose you. Not just in joy, but when it's hard, I'll love you with my whole heart. This is My vow before the King, to love you more than anything, to walk in grace, to serve, forgive, to lay down self so love can live. I give you all, not just for now, for every breath. This is my vow. Toda Bapa, Kami, terganti tahu, seluruhnya ada kiri, ketika jebes hasil keluar ser, aisyah itu baik, Krishna, itu besar waktu aku nasa, asa itu berpur, asyik jalan, lagna besar di eksam aisyah, kecil, besar, dunia macam lain macam, ya dunia macam di besar tunggal, aisyah hari itu Subitharan wo kitchen sat palnastana shabithain sound ko tujhe pami makta moriyan chemaye ya tujhe mak tujhe sound kunga ya tujhe buke chere krishmani lai chere le sound ai testana ekamekacha moga tuti bas pitastana lagna bas pitastana chetu ashirvada moriye chimosar bharani gavya mori krishna mai Tuam Chimai Serin, Ulo Matau Marin, Ami Tuji Burgin, Tuam Chimai, Tuam Kazai, Tuji Sashi
आसूं सर्व देव बाप पोतानी पवित्रात्मा आमचे जसे ग्रीष्माचे आपला आशीर्वाद घालो There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Faracha doanne son supnani tandai ditai jini poinak sangat basom zak satas koi mayak satai Fantia faracha doanne son supnani tandai ditai jini poinak sangat basom zak satas koi mayak satai विश्वास तोडून तू ये निराश किरीस करी सोना कर्जान मोगा गोंटेर बांधून संगाता राव्या एकामेका वेगून तू ये गोपा मोजा वेगून धरून राखता सदा लग्ना उतार पास देवून आमी जिमी पोयणार Celia sada tu ye gopan moja Wengun doru grapta sada Lagna utar pas divonami Juni poinar Celia sada Bapa ce putacani pavitratmente nabi Amen. Mogal Larry and Vishma asum so Borto sonda so sabis Borto gamba so anarak na sandama sabi Ukitya mahol asum me burger titiri burger ta Muncha moga ke bol marta Angasas yas figedi tumka koistan ilostan ne koistan ne jomagere prismo Yada lagna lesan tumi yek samcha na sere ya irman ya darwata lagya sa ami san munche gate maktau
Igas mata asal cakap mata, misalnya sama bagi saya, ani nasi sebiasa aku cakap mata tu igas berjenari sebiasa berjenari semua, ani itu boleh mata. ख्रिस्ताचे साक्षी आम्ही सांगत जमल्या भावार्थाचे उर्बेन भरून वेदिशी येता भावांत फुलाच्या स्पिरितान भरता सोम्या तुकार गावलिदान भेटयता ख्रिस्ताचे साक्षी आम्ही सांगत जमल्या भावार्थाचे उर्बेन भरून वेदिशी येता भावांत फुलाच्या स्पिरितान भरता सोम्या तुकार गावलिदान भेटयता हर एक घडी आनी हर एक दिसा घातलाय सोम्या तुवें तुझ्या गोपान हर एक घडी आनी हर एक दिसा घातलाय सोम्या तुवें तुझ्या गोपान विसर तुझ्या कृपेने भेटलायाच्या उठमा होताली ख्रिस्ताची साक्षी आम्ही सांगत जमल्या भावार्थाची उर्बेन भरून वेदिशी येता भावांत फुलाच्या स्पिरितान भरता सोम्या तुकार गावलिदान भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सगळे आसो मगाच्या लॅरी आणि ग्रीष्मा आणि कुटुंबाच्या समेस्तांक आवय बापांक भाव भयणींक आणि आईला सर्व सैऱ्यांक आमी ह्या देव टेंपलांत तुमकां येवकार मागता हे मिसाचें बलिदान ह्या जोड्या खातीर भेटोवंक आमी हांगासर आयल्या वाचता आमकांच आमी खरी तयाराय करूंक जाय ही तयाराई आयच्या दिसा कशी करची की म्हळ्यार आज आमी साद्या काळाचो तिसरो आयतार संभ्रमता पयलें वाचप आनी वांचेल म्हणटा काळोखांत आसलो लोक एक उजवाड देखता कित्याक तांची सोडवण लागीं पावल्या आनी साम पावल म्हणटा तुमचे मदें वांटे फांटे नाकात एकामेका हुंदोवन जियेया एकामेका एकवटान जियेया हो जावन आसा आयच्या आयताराचो संदेश आनी हो तुमकां दोगांकी लॅरी आनी ग्रीष्मा तुमकांय हो भोव लक्ती जावचो संदेश जावन आसा हे मिसाचें बलिदान देवाक पावते परिमाणुवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया आमच्या काकूदार देवा मुखार आमची ल्हानविकाय आमचें उणेपण आमी समजून घेवया आनी आमी सांगाता म्हणया हांव फाटकी सर्वपददार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडार विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध त्या पासून पगेवन सदांच सांगपाक मदीं सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन
आणि शांती त्याच्या इष्टा सोसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वपिता देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या ऐकल्यात होता सोमिया देवा देवाचे शिरी संसाराचे पाप करताय आमची काबूल तू बापाच्या उजव्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र त्या सागाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्वपदवेदार आणि शासनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जाय शोकर तुझ्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नावान आमचे जिवीत बऱ्या करण्यानी बरोवन वसो हे आम्ही मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता बोरवी तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता शासनाच्या शासनात इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वसाक पूर्वी ताने जेबुलूनाच्या प्रांताक आणि नफ्तलीच्या प्रांताक अकमान बगोंक दिलो पूण भविष्यान तो दर्याची वाट जोर्दाना पलतडीचो प्रांत आणि राष्ट्राचो प्रदेश मैमेवन करतलो काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उसवाट दिश्टी पडलो मरणाचे सावलेच्या देशान रावतल्यांचेर एक उसवाट फांकलो तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोष सोडयलोय लुवणेच्या समयार संतोषतात आणि झुजाची लूट वांटून घेतना उल्हासतात तशें ती तुजे मुखार आनंद भरीत जातात कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बारांचे जू तांच्या खांदा वयले लांकूड तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयली देवाचे उतर हे देवाची व्हड उपकार Servis formosos var, todos nos otaron. Servis formosos var, todos nos otaron. Servis formosos var, todos nos otaron. Herkona khave bizay. Servis परच मुझा जीता सोखावो हे कोणा खावे खावाजाय Servis formosos
कशी हवी समजून घे सर्वेश्वर मुझो तोच मुझो तारो इतले हांव खरेंच परवसोन आसा ह्या जिवितांतच सर्वेश्वराची दया बया हांव भोगूंक पावलो सर्वेश्वराची दया वाट पळोवन राव धैर्य घे आनी तीर वै सर्वेश्वराकच अत्रेगून राव सर्वेश्वर मुझो स्वार तोच मुझो तारो सर्वेश्वर मुझो स्वार तोच मुझो तारो सा पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासो देवाक मन वल्ले सुवासीक बलिदानाकसो समर्पण दिलो क्रिस्त थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालती जावन चला पत्नीन आपल्या पतींक सोम्याकच काल जाल्ले बरी काल जावन चलत जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारोक आनी मस्तक तसोच पती आपले पत्नीचे मस्तक आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी संगतींनी आपल्या पती काल जायचे पतीनो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचोय मोग करा पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेच आयब नासतना पवित्र आनी कर्तव्य जावच्याक आनी महिमेन परचडलेली एकानेक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो हेच परी पत्नी जसो आपलो कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीत जाय आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेष करिना बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता आमी ताचे कुडीचे सांदे पवित्र पुस्तकान म्हणिल्ले आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो ती दोगांय एक कूड जातली हे एक व्हड गुटाचे सत क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता म्हणटच तुमकांय ते लक्ती जाता तुमचे मोदे हर एकलो आपले पत्नीचो मोग करूं पती आपल्या पती थंय मनान चलो देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार Hallelujah, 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 hallelujah. जेसू सरकाराची बरीक बारका सयत आनी लोकां मदली सरकाराची पिडा शिडा गुण करीत गेलो Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सोबे आसूं मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या
जुवांक धरण बंधन घाल्या म्हणली खबर आयकल्या उपरांत जेजू गॅलिलियाक गेलो. तो नजरेतांत रावलो ना. बगार जाबुलून आनी नाफ्तालीच्या गडी भितर गॅलिलिया सरोवराच्या वेळार आसलेल्या काफारनाहूम शारांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजया प्रवाद्यान म्हळें तें. जाबुलोनाचो आनी नाफ्तालीचो गांव दर्याकवेचे वाटे समकाचे आनी यॉर्दान पलतडीचे गांव आनबावार्थांचे गॅलिलिया. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तो वळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. देवाचें उतार हें वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता थंय मोगाळ भावा भयणीनो आनी प्रत्येक जावन आज लग्नाच्या बेसांत एकवटच्या लॅरे आनी ग्रीस्मा. ह्या लग्नाच्या वेळार 3 संगती प्रत्येक जावन व्हंकले न्हवऱ्याच्या दोळ्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां. पयलें, लग्न एक मोगाचो संभ्रम. दुसरें, लग्न विश्वासाचो बांद. आनी तिसरें, लग्न पवित्र. लग्न एक मोगाचो संभ्रम. मोगाळ भाव भयणीनो, साबार संभ्रम असतात. आमच्या समाजांत धर्मान साबार संभ्रम असतात. आनी सक्कड संभ्रम ही रागाचे न्ही, सक्कड संभ्रम ही मोगाचे. देखून ते सक्कड संभ्रम आमी मोगान आचरण करता. जावंक पुरो काजार, करार, फेस्त, जुबलेव, मोर्न सयती. एक हुंदीर मेलो काडून उडयल्या वरी आमी मोर्न तशें उडयना. मोर्न कितलें संभ्रमान करता. मोर्न न्हाणयता, न्हेसयता, थोडे फावटी बँडार हाडटा, मानान आनी गौरवान आमची मागणी भेटोवन कितल्या जागृतकायेन ती फोंडांत आमी देवयता. तर आमचे सक्कड संभ्रम आमी मनशांनी करचे. सक्कड संभ्रम मोगाचेच संभ्रम, मोगाचेच संभ्रम. लॅरी आनी ग्रीष्मा, तुमचो लग्नाचो संभ्रम येदोळतो सुरू जाला. करार जालें, रोस जालो आनी आतां हांगासर रेस्पेर जात्या संभ्रम जाते आसा. आनी उपरांत तुमी हॉलांत सांगाता मेळटल्यात थंय संभ्रम जाते आसतलो. ओ लग्नाचो संभ्रम केद्या वेळाचेर जाता. काजाराचें डान्स, जेवण, सक्कड मुग्दात येतगी. त्या काजाराक आयलीं सक्कड सैरीं दैरीं तांच्या घरा भोंवतसगी. वा काजाराक घाल्लीं सक्कड फुलां, कितें सकट डेकोरेशन आनी कितें सकट घालां चेरां मांडल्यान ती सकट कांड दवरल्या उपरांत की ना मोगाचें न्हू. लग्नाचो संभ्रम हांगासर ताचेर जायना. तो जिणयेच्या अकरे पर्यंत आसता लग्नाचो संभ्रम. लग्ना जिणयेचो संभ्रम तो सोलो नुंतू वचा जाय, मुखारूच वचा जाय. अशें म्हणटा आसतना सदांय हॉलांत फंक्शन करी जाय, जेवण करी जाय, डान्स करी जाय आनी म्युजीक करी जाय म्हणलो अर्थ न्हय मोगाचो न्हू. आज आमी सडटा कितें करता तो आडंबर मात्र. आडंबर मात्र. आडंबर मुक्त जाता. वय जेवण जाता, डान्स मुक्त जाता, म्युजीक मुक्त जाता, सैरीं सक्कड घरा येतात. पूण लग्नाचो संभ्रम मोरता म्हणसर उरता. हांवें सांगलें लग्नाचो फकत एक संभ्रम मात न्ही, लग्न जावन आसा एक मोगाचो संभ्रम म्हूण सांगलें हांवें. मोगाचो संभ्रम. आज देवाच्या उतराचो आयतार आमी आचरण करता. देवाचे उतार आमकां पवित्र पुस्तकांत लाभता. आनी जेजू जावन आसा देवाचें खरें उतार. आनी जेजू जावन आसा देवाचें खरें तोंड. परण्याचोल्यान प्रवादी सकट आसले तांकां देवाचें तोंड म्हणटले. तरी जेजू जावन आसा देवाचें खरें मुखामोळ आनी तोंड म्हूण आमी सांगेत.
आनी जेजूची उतरां देवाचीच उतरां. जेजू आपणाच्या उतराद्वारे आमचेर ताचो उजवाड फांकयता. आमच्या जिणयेंत तो उजवाड फांकयता. पयल्या वाचपान तशेंच वांजेलाच्या वाचपान आमी उतरां आयकलीं. काळोखान जियेल्ल्या लोकांन देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश म्हण. पयल्या वाचपांत इजाया प्रवादी त्या 2 गांवां विशयांत उलयता. जाबुलोन आनी नाप्ताली म्हळ्यार गांवांत वय थंयचो लोक अडचणेंत आसलो. एक कुशीन आशिरिया आनी एक कुशीन बाबिलोन गांव तांकां धमकी दितेले. गुलामपणान म्हळ्यार बरें आसलो. आनी एक वाटेन तांच्याच खोट्या कृत्यां वरवीं बॉम्ब्या पुजा वरवीं शिक्षा तांणी आपणायलेली. तरी देव तांकां काळोखांतच रावंक सोडिना. प्रवाद्या मुखांत देव तांकां धैर्य दिता. तांचेर उजवाड फांकतलो. मरणाची सावळी पयस वयतली. लुवण्याच्या वेळार कशें संतोश पावतात की तशें ती संतोश पावतली. तांचेर असले सकट बांदपास देव निवारतलो म्हणलें एक भासावणी इजाया प्रवादी काळोखांत असल्या लोकांक दिता. आनी आज मोगाळ भाव भयणीन वांजेलांत आमी आयकता मातेव आमकां तिंच उतरां इजाया प्रवादीची उतरां परत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आनी तो काळोख धांवडयतलो आनी उजवाड फांकयतलो व्यक्ती दुसरो कोणूच न्हय. तो जावन आसा जेजू. कित्याक वांजेल सुरू जातना आज आमी आयकलें जो आमच्या मरणा उपरांत जेजून आपणाचो मायगांव नजरेत सोडलें आनी तो गेलो. सुवार्ता परगट करूंक गेलो. जाबुलानाच्या गांवांक गेलो. नॅप्तलीच्या गांवांक गेलो. गलिलिया समकार असल्या गांवांक गेलो. काफारनांत येवन रावलो आनी ताणें शुभ वार्ता परगट केली. वय मोगाळ भाव भयणीनो जेजून शुभ वार्ता परगट केली. शुभ वार्ता कळली ती खंयची शुभ वार्ता. जेजूच्या शुभ वार्तेंत कितें आटापून आसा. खंयची बरी खबर ती. खंयची बरी खबर. ती बरी खबर जावन आसा मोगाच्या न्हू देव आमचो मोग करता. देव आमचो मोग करता. तो आमचो मोग करता देखून तो आमकां बक्षिता. तो आमचो मोग करता देखून तो आमकां आमचे बांदपास काडून उडयता. तो आमचो मोग करता देखून आमच्या जिणयेंत तो उजवाड फांकयता. तो आमकां आमचो मोग करता देखून आमची तो आपणाच्या सुपुताक दान आपणाची आमची सगळ्यांची सोडवण करता. जुवांव वांजेलान ताच्या वांजेलान सांगता देवान इतलो संवसार सो मोग केलो की ताणें आपणाच्या एकल्याच सुपुताक ह्या संवसारांत भेटोवन दिलो. तर देवाचे उतार म्हळ्यार जेजून परगट केल्ली ती बरी खबर. खरी ती बरी खबर देव आमचो मोग करता. देव आमचो मोग करता. आनी जुवांव ताच्या पत्रांत देवूच मोग म्हणून सांगता. लॅरी आनी ग्रीष्मा तुमी एक क्रिस्तांव कुटाम बांदूंक भायर सरल्यात. आज तुमी हांगासर रेस्पेर जातात. लग्न जातात. एकामेका भासावणी करतात. आनी एक क्रिस्तांव कुटाम तुमी बांदूंक भायर सरल्यात. देवाच्या शुभ वार्तेचें केंद्र मोगाचें न्हू पयल्यान पयलें जावन आसात आमची कुटुंबां. पयल्यान पयलें जावन आसा आमची कुटुंबां. कित्याक आमकां मोग लाभचो खंय पयिल्ले मेळचो जल्मल्या कुडल्या आमच्या कुटुंबान न्ही गे. आमच्या आवय बापायच्या उस्क्यार तांच्या वेंगेंत आमकां लाभता मोग. उपरांत आसात आमची भाव भयणी आमची सैरी दैरी आमच्या मोगाचे. उपरांत लाभतात आमकां इश्ट लग्नाचे सांगाते. अशें साबार जाणां आमच्या जिणयेंत मोग दितात आनी आमकांय हेरांक मोग दिवंक शिकयतात. तर मोगाचें पाळणें मोगाचें केंद्र जावन आसा आमचें कुटाम. त्या देखून हांवें सांगलें शुभ वार्तामानाचें केंद्र. थंयसर आमी मोग शिकता आनी तो मोग कोणातावन येता. तो मोग देवातावन येता. विविध रुपांनी तो आमकां लाभता. विविध रुपांनी तो आमकां लाभता. आनी मोगाचो अर्थ आमकां कोणें शिकयला. जेजूनच शिकयलें. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांव पावलो एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत आमी आयकलें जेजून कितलो मोग केलो गे मनशा कुळाचो. वय पवित्र सभेक आपणाची पत इणंत म्हूण सांगता सांव पावलो. जेजूची पत इणंत. वय आमच्या खातीर जेजून कितलो मोग केलो. जेजून सांगला न्ही गे आपणाच्या इश्टा प्रास जीव दिवच्या प्रास दुसरो वर्तो मोग ना म्हणून जेजून सांगला. तर
आम्ही सकड जेजूचे इष्ट या सगळी पवित्र सभा जेजूची पतीण म्हणून सांगेत आणि आमच्या खातीर जेजून आपणाक संपूर्ण रितीन खाली केलो, त्याग केलो, कितेंच ताणें पाटी दवरूंक ना, आमचो समेश तांचो मोग केलो. आणि खरो मोग जेजूच्या या जिणयेंत, ताच्या कुर्साच्या मरणांत आणि ताच्या त्यागांत आटापून आसा. तर लॅरी आनी ग्रीष्मा, तुमचें लग्न मोगाचो संभ्रम जायचे जाल्यार तुमी पळय तो जेजूचो मोग, देवाचो मोग जेजू तावन आमकां मेळिल्लो. ताणें कितेंच आपणा खातीर म्हणून दवरूंक ना, सकड आपणाकच ताणें खाली केलें. आज लॅरीन शिका जाय, ग्रीष्मा खातीर आपणाकच खाली करूंक, त्याग करूंक. तशेंच ग्रीष्मान शिका जाय, लॅरी खातीर सगळेंच खाली करूंक, म्हणल्यार त्याग करूंक. म्हाका तें जाय, म्हाका हें जाय, म्हाका आस्त जाय, म्हाका भांगार जाय, म्हाका अशें काम करंदी जाय. हे सकड व्हडले व्हडले डिमांड तुमी एकामेका घालचे न्हय. भागार म्हज्या सांगात्या खातीर वा म्हज्या सांगातिणे खातीर हांवें कितें करी जाय बरें, तसलो एक चिंताप, तसलो एक मोग जर तुमच्या काळजांत आसा जाल्यार कश्ट येवं दी, आनवार येवं दी, पिडा येवं दी, चलवण येवं दी, तुमच्या लग्नाची जिवीत संभ्रमंत जावन उरतलें. सांव पावलो सांगता न्ही, तालवार जावन, पिडा जावन, बूक पोटाची बूक जावन कितेंच म्हाका क्रिस्तांत हांव वेगळी करून सका ना म्हण सांगता न्ही. तशें कितें येवं दी, कितें जावं दी, त्या दाळा तुमी एकामेकाचो मोग करतात, एकामेकाक तुमी खरेपणी ओपून दितात. जर बऱ्यापणा वेळार, कश्टा वेळार, सगळ्या वेळार तुमच्या तो मोगाचो संभ्रम मुखार सुनून तोरता. देखून देवाच्या उतराचो आदार तुमी सदां, देव कितें खुशी व्हरता तुमच्या लग्ना जिणये मुखांतर तें तुमी सोदून काडा. देवाचो मोग, जेजूचो मोग तुमच्या त्या लग्नाच्या जिणयेंत हाडा आनी तो तुमकां तुमच्या लग्ना जिणयेक उपकारतलो. आनी दुसरो विशय मोगाळ भाव भयणीन, लग्न जावन आसा विश्वासाचो बांद. तुमचें लग्न थिरवरा जाय जाल्यार तुमचो विश्वास घट जाय. विश्वास थिरवरा जाय, घट जाय. पळय आमचो देव कितलो विश्वासी. जें कितें ताणें बाचयलां तें सकट ताणें दिलां. देव विश्वासी रावलो, पूण देवान आपयलेली परजा विश्वासी रावूंक ना. देवाचे विरोध केली, बोंब्या पुजा केली आनी कितें कितें केलें. देवान थोडी शिक्षा तांकां दिली जाल्यार देवान बासयलेलें कितेंच देवान फाटीं दवरूंक ना. इतल्या बरो सोडवणदार आमकां दिलो आनी त्या सोडवणदारा मुखांत आमची सोडवण ताणें केली. देवाच्या बासावणेचेर आमी पातयेवन आसा मोगाच्यो न्हू. पळया कितली सोबीत सृश्टी, पळया तो सूर्यो, पावस, इतर संगती आमच्या खातीर देवान दिला. देव आमकां पोसता आनी आमी जिवन ह्या संवसारान 4 दिसाचें जिवन करूंक तो आमकां जायते उपाय दिता. पळया तो विश्वासी मोग देवाचो. आनी तसो देवाचो विश्वासी मोग तुमच्या जिणयेंत तुमचे मदें एकामेका थंय परजळा जाय. खंयच्याय संगतीक दुबावाक कारण दिनाकात. जर कितें दुबाव उब जाले जाल्यार एकामेका बरेंकन उलोवन, मोगान समजून घेवन तुमच्या जिणयेचे ते दुबाव पयस करा. अविश्वासपणाक इडें दिनाकात. तुमच्या ह्या लग्नाच्या मदें अनेका व्यक्तीन प्रवेश जावंक ना. तुमचें तें विश्वासीपण सदांच सांबाळा. देवाक मात्र तुमच्या जिणयेंत, जेजूक मात्र तुमच्या जिणयेंत प्रथम जागो तुमी दिया. तिसरी संगत मोगाळ भाव भयणीनो, लग्न जावन आसा पवित्र. हर एका समाजांत लग्न आसा, हर एका धर्मांत लग्न आसा, पूण आमचें क्रिस्तांव लग्न जावन आसा एक पवित्र म्हूण सांगलें. कित्याक पवित्र? कित्याक म्हळ्यार लग्न जावन आसा एक साक्रामेंत. लग्न जावन आसा एक साक्रामेंत. 7 साक्रामेंत आसात न्ही गे, ते सक्कड साक्रामेंत पवित्र न्हय गे. सक्कडे पवित्र नातलो खंयचोय साक्रामेंत ना. हर एक 7 साक्रामेंतात ते सक्कडे पवित्र एवकारिस्ताक आमी कितलो मान दिता न्ही गे. कोणी एकलो तयार आगी आमच्या मध्ये कुंभार घेवचो, कुंभार हातान धरणीर घालून मस्तूंक त्या कुंभारा वयर थुकूंक कोणी म्हणे तयार आगी ना. नाका ते आमी करिना. एवकारिस्ताक अपमान करिना. ताजो शिराप आमकां नाका, ताजे वायट आमकां नाका. कितल्या मानान आनी गौरवान आमी एवकारिस्ता मुखांतर चलता न्ही वय. कित्याक एवकारिस्ती पवित्र.
तशें जाल्यार लग्न पवित्र नाही गे, लग्न पवित्र नाही गे. लग्न तितल्यांत पवित्र. त्या देखून लग्नाच्या त्या जोड्यांनी आपणाचें पवित्रपण सांबाळी जाय, लग्ना बेसाचें गन सांबाळी जाय. आमी देवा मुखार पवित्र, देवान आमकां विंचून काडलां. एका प्रत्येक मिसावां खातीर देवान सांगलें वाडा आनी चडा संवसार बरा म्हूण सांगलें. एक प्रत्येक मिसावां खातीर देवान तुमकां आज विंचून काडलां. देखून हो साक्रामेंत म्हणून केला. देवाच्या सैंबाचो वांटो म्हणजे ती कुरपा तुमकां लागता. आमी सकट मनशां सैंबाचे, आमी अस्कत थोडे फावटी आमच्या मनशा सैमांत आमी नाना रितीच्या सांखळींक सांपडटा, वायटाक सांपडटा. पूण दैवीक सैंबाचो वांटो आमचे थंय आसा जाल्यार हो दैवीक सैंबाचो वांटो मगाच्यान आमकां बळ दिता, आमकां घटाय दिता, आमचो बेस सांबाळूंक तो आमकां आदार दिता. त्या देखून उडास्तोरा आमी जाल्लें हें लग्न पवित्र. पवित्र जाल्लें तें सुण्या घालनाकात. तुमची मोतयां दुकरां मुखार उडयनाकात. ती फाटीं परतात ती तांणी तुमकां मस्तितीत म्हणून जेजून सांगलां. तर तुमचें लग्न पवित्र. त्या लग्नाचें घन सांबाळा, पवित्रपण सांबाळा. देवाक तुमच्या जिणयेंत मागण्या मुखांत उलो मारा. तो जावन आसा आमकां सकत, तो आमकां आदार दिता. आमची लग्नाची जिणी, आमचे बेस सांबाळूंक तो आमकां आदार दिता. अशें तुमचें लग्न तुमच्या जिणयेच्या अखेर पर्यंत एक संभ्रम जावं दी, विश्वासाचो बांद जावं दी आनी तें पवित्रपणी चिर उरोवन दी म्हणून आमी समेस्तां हांगासर जमलेलीं तुमच्या पासत मागता. मोगळ लॅरी आनी ग्रीष्मा पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार ख्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारांत तो तुमकां देन्याने भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. लॅरी आनी ग्रीष्मा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट सोडूंक तुमची खोशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव लॅरी तुका ग्रीष्मा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव ग्रीष्मा लॅरी तुका म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मोदयो आनी हें भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. ग्रीष्मा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. लॅरी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. भाव भयणीनो, देवाच्या उतराच्या उजवळान चलचे आमचे हर एकल्याचें आपोवणें.
तें आपुणें जिवितांत फाळूंक देवाच्या कृपेची आमकां गरज आसा. ती कृपा आमकां मेळोवन दी म्हूण आशेवन आमची प्रार्थना देवा समोर उबारया. आमच्या पापा साहेबाक बिस्त साहेबाक आनी आख्या संवसारार शिंपटलेल्या क्रिस्तांव परजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भाग्यवंतपणान वाडय म्हणून देवा लागीं मागुया. जबाब: आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बाबा आमकां आयक. ह्या लग्नान एकठांय जाल्लेल्या लॅरीक आनी ग्रीष्माक हांचेर काना नगरांत लग्नाची परब पवित्र केल्लेल्यान आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून नातलेले गांठीन तो बांदू म्हणून देवा लागीं मागुया. आमच्या बाबा आमकां आयक. तांच्या भुरग्या उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळाचो मोग करतेली तो सुमोग तांकां 100 पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बाबा आमकां आयक. क्रिस्ताची सवस्तकाय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबान बरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बाबा आमकां आयक. सगळीं क्रिस्ती कुटुंब बावरताची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतेली परजळीत देख जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या बाबा आमकां आयक. सर्गींच्या बापा, तुझे उतार आमच्या जिविताचे केंद्र करून घेवन ह्या प्रकारे तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक प्रत्येक जावन लारीक आनी ग्रेश्माक आनी आमकां समेस्तांक तुजी कृपा तूं दी. बावार्थान आमी तुजे हुजीर दवरलेल्या मागण्यांचेर तुजी खाकुर्तीची दिश्ट घाल. क्रिस्ता आमच्या सम्या मरिपात. आमेन. आमचो भावार्थ आतां आमी देवा मुखार उसारया. एकाच देवा सत्मंता सर्वपिता बापरो सर्वांनी पितृसो दिसतायना दिसता सर्व वस्तू सोडस्नान आनी एकाच सोया जेसू क्रिस्ताक सत्मंता देवाचो एकलो स्पुतो सकाळांनी बापातां जल्मला. देवातां देव उजवाडातां उजवाड खरे देवातां मुसल्लो खरो देव. तो देवातां जल्मला ताका सोमना बापाच्या सैपाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सरकारांत तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव काय मरियेचे उदारी ताणें खूब घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासोत पांच पिलाता काल ताका खुर्साक मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका निकेलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजवाक बसला. जिव्यांची आनी मेल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवटीक शेवट आसना. आनी पवित्र आत्म्याक मानता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता तां मिसळला. बापा आनी पुता बराबर ताका संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एके सुबोवी कॅथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले सभेक सत्मंता पातकांच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणांत आनी ससनाच्या जिवितांत विश्वास रावता. आमेन.
बलिदान स्वीकार कर सौम्या तू आमका वावराम सो समर्पिता स्वीकार तू कर सौम्या एकवटान आज भेटयता घे तू सौम्या घे तू आमका समर्पूक जिणे आमचे खोपून दिता काणिका सवे समर्पूक जिणे आमचे भेटून दिता सर्वच आमचे दयेन तू स्वीकार कर सौम्या बेसावान तुझ्या भरदन्या कालतेपणी परंता भुरगीं तुझी म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वेस्परा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाने मैमेनी आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची नाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणाच्या सुखाक आमी पावो. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वयशे आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदरानी सासणाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुझ्या आनंद शब्द वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कार्मरेचे उदारी ताणें खूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्मरान सोंसलें आनी मरणाचेर सैत व्हरून पुनर्जिवांत होवन उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी ही पाळली आनी एक पवित्र परसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. तुझ्या बाबा ओ सर्वे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे गावी येता काका जय. उच सर्वी तुका जय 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 जय. उच सर्वी तुका जय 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 जय. उच सर्वी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जवान जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतालें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babarta so good for go to ya. Surya Jesu tuje varan ami samramta. Tuje puna jeevan pawan ami pergata. Tuja inya kami atrikta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी चडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या बागेवंत बापा, पीटर पाऊल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सदर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे माये संगती, भगवंत जुजय तिचो पती, भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. पंढराची योजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन वीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां लेवार. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सूर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळसान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलेलें. तेव्हा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो रूपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्न संबंध
जेजू आणि पवित्र सभेमध्ये जोडलेल्या लग्न संबंध सो रुखा जावचो म्हणून तुवें थारायले. तर लॅरी आनी ग्रीष्मा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवन आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनातीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे ग्रीष्माक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. हाय तुज्या पुता लॅरीचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ती तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलोयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराची पाक करतेले, आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराची पाक करतेले, आमची काकूट कर. देवाची शिडी संसाराची पाक करतेले, आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका भावना, पूण तुज्या उतरांतूच म्हाका भलायकी मेळटली. तुज्या मोगान तानेला, तुजो सांगात सांगात आशिल्ला. तुज्या उतराक तानेला, म्हजो आत्मो तुका मुखेला. तुये सोम्या काळजांत म्हज्या भरण्याची न्हय मोगा उज्या. तुजेच बरी म्हाकाच मोडून संवसाराक हाड जावं दिवच्या.
म्हाकाच मोडू संवसारा खांजाम दिवशा. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझे कृपेन तुझे जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुझ्या भोवरत्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बघू. हे आमकां फावो कर, क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुझे सोवे आसो. सरपदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां भरूं आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देवाचो एकलो सुपूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूत करूं आनी तुमकां आदार दिवं.
देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या आम समेस्तांचेर चोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. विश्वास दवरून जिणेंत तूं ये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना. सपनां करीन जाल्या साकरामेंतांत एकवट घडला लग्ना भेसा.